एलिगेशन केला ते डिपार्टमेंटाचेर इन्क्वायरी जावंक जाय काय तुमचेर जावंक जाय? ते चडशे म्हणटात तुमचेर एक्शन घेतले म्हणटा, पूण एका सायडीक पळोवंक गेल्यार डिपार्टमेंटाचेर इन्क्वायरी जावंक जाय आसली कशें. कसली तुमी ट्रायबल डिपार्टमेंटाचेर फायली फायली थंयसरल्यान शक्ती करप्शन जाता. सी 25 मे 2025 राजीव गांधी कला मंदिरान सरकारचो कार्यक्रम आशिल्लो, तो म्हळ्यारूच प्रेरणा दिन. आनी ह्या प्रेरणा दिनाक त्या दिसा खातीर हांवें न्हू जवळ जवळ 62 दीस जेल बघिल्ले आसा. ज्या दिसा ते दिसा कितें जाल्लें आसा, घडिल्लें आसा, ताचो प्रत्येक एक एक खीण सगळ्यांच्या मुखार आसा. हांवें तितून कितें म्हणलां, कितें म्हणपाचें आसा हें आनी कोणाक हें करपाचें गरज ना. पूण एक गोश्ट जे मिडियन स्पेक्युलेशन्स किंवा पत्रकारांनी विविध विविध ते स्टेटमेंट तेजे हाडल्या ते म्हज्या स्टेटमेंटाचो अर्थाचो अनर्थ करून हाडिल्लो आसा. हांवें त्या स्टेटमेंटान खंयच म्हणलें ना की गोंयचे मुख्यमंत्र्यान करप्शन केल्लें आसा, खंयच ना. हांव इतलेंच म्हणटा, गोंयचो मुख्यमंत्री म्हजो जवळचो मित्र जावन आसा. आज गेली 5 वर्सां हांव ताजे बरोबर काम करतां आनी आज खरें म्हणल्यार हांव ऑल the way travel करून आयिल्लो आसा. एक म्हजी जबाबदारी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळपाची, हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक मेळिल्लो आसा. गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक हांवें 26 ज्यो ज्यो एक्चुअली 26 तर सांगपाची सुद्दां गरज ना, म्हजें मत हांवें व्यक्त केल्लें आसा. हांव उलयलेलो आसा म्हज्या ट्रायबल भवनाच्या आनी एकंदरीत डिपार्टमेंटाच्या सिस्टमाचेर हांव उलयलेलो आसा. पूण एकंदरीच चुकीचो संदर्भ घेवन जर गोविंद गावडीच्याच विशयी जर बरेचशे जाणांक जर पत्रकारांक जर एलर्जी जर आसा जाल्यार ताका हांव कांय करपाक शकना. पूण हांव इतलेंच म्हणटलो, परत एकदां सांगता, जे पत्रकारांनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचेर हांवें आरोप केल्ले आसात, हें जें कितें म्हणिल्लें आसा तें अत्यंत चुकीचें आसा. हें वारंवार सगळ्या मिडियांतल्या माध्यमांतल्यान सुद्दां परत आज पब्लिसायज जाल्लें आसा आनी ताजे पली कडेन हांव करप्शनाचें जें उलयलां. पूण आमी डिपार्टमेंटाचेर सीएमान एक स्टेटमेंट केलो की तो इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट आसा, तेजेर कितें? कारण आज हांव सीएमाक मेळिल्लो आसा. त्या सीएमाक कसो तांणी खंयच्या एंगलाच्यान स्टेटमेंट केलो आसा तो म्हाका कांय खबर ना. पूण एकूच गोश्ट, भारतीय जनता पक्ष उटाचो जेदे वेळाचेर आंदोलन जाल्लें आशिल्लें तेदे वेळाचेर खंबीरपणान आमचे बरोबर मनोहरभाई पर्रीकाराच्या फुडारपणा सकयल आमचे बरोबर आशिल्लें आनी त्या उटाक आनी भारतीय जनता पक्षाक कितें तें सगळें खबर आसा. हांवें आनी तें नविदाद कांय सांगपाची गरज ना. खरें म्हणल्यार हो प्रश्न इतलो सादो आशिल्लो, तो इतलो मोठो बोवाळ केल्लो आसा. म्हणजे म्हाजे विशयी सामकीच जर कोणाक जर एलर्जी आसा जाल्यार ताका हांव आनी कितें करतलो? हांवें कितें म्हणलां चुकीचें म्हणलां जाल्यार थंय जितले पत्रकार, म्हाका दिसता तुमी कोण नाशिल्ले, थंय जे पत्रकार आशिल्ले आनी म्हाका दिसता एकटोच कोण तरी लायव्ह गेल्लो आसा, ताका सगळें खबर आसा. हांव इतलेंच मागता की चुकीचो माहिती लोकां मुखार दिवं नाका, इतलोच म्हजो सगळ्यांक नमळायेचें मागणें. ट्रायबल डिपार्टमेंट करप्शन करता, पत्रकारांचेर अशें एलिगेशन जाल्या उपरांत पत्रकाराचें कितें? तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.